स्वच्छ भारत नितळ गोंयची घोषणा म्हापसा मार्केटात पावोंक नाशी दिसता। ना जाल्यार येन्ना थंय चकाचक मार्केट पळोवपाक मेळपाचें, पूण म्हापशेकारांच्या नशिबात सध्या तरी तें ना। घाणीच्या वासात आनी कोयराच्या सांगातान बायलां वेवसाय करतात। म्हापशेचे फामाद म्हणटा ते म्हापसा मार्केट आणि ह्या मार्केटान आयज इतले लोक येरादारी करतात। आयज हे मार्केट नितळ आसपाक जाय आशिल्ले, हायजेनीक आसपाक जाय आशिल्ले, पूण ते आयज आमकां पळोवपाक मेळना। वयता थंय फक्त आमकां घाणी पळोवपाक मेळटा आनी कोयर पळोवपाक मेळटा। इतली वर्सां ह्या मार्केटाक जाली, पण ह्या मार्केटाची आयज सुदारणा जावंक ना। वयता थंय फक्त आयज आमकां घाणी पळोवपाक मेळटा। खंय तरी आयज हे मार्केट बऱ्या पद्दतीन रिनोवेट जावपाक जाय आशिल्ले, क्लीन मार्केट आसपाक जाय आशिल्ले, ते मार्केट आयज ना। आयज लोक हांगा इतले लोक हांगा शॉपिंग करपाक येता, तशेंच मार्केटान बायलां भाज्यो विकपाक बसता, पूण आयज ह्या सगल्यांक खंय तरी नितळसाण जी आसपाक जाय ती नितळसाण आमकां पळोवपाक मेळना। खंय तरी हेचेर आयज नदर दवरून म्हापसा म्युनिसिपालिटी म्हणा ऑर जी कोण ऑथॉरिटीज आसा तेंच्यांनी हें मार्केट क्लीन करपाक जाय आनी जे म्हापसांचे लोक येता तांकां एक बरें एग्जाम्पल सेट करपाक जाय। नाव मोठे लक्षण खोटें हे म्हणटकीच हे मार्केट याद करून दिता। हांगाची पालिका फामाद, विकासा खातीर आसूं वा वादा खातीर, पूण फामाद। पूण त्याच पालिका मार्केटाची अवतिकाय पळोव नजो अशी। स्वच्छ भारत नितळ नावाची घोषणा संबंधितांनी आयकलीच ना काय असो दुबाव मारता। घाण आनी बुरशेपणां हांगा पाचवेक पुजल्या अशें दिसना। हाताच्या कांकणांक हारसो कित्याक जाय पळयात। गोवा 365 खातीर नितीक्षा गांवकर आनी शिवानी सांगेलकार।